Today I have joined TMC. I am a great follower of Mahatma Gandhi ji. Mahatma Gandhi ji has said, "Be the change you want to see." And yes, Goa wants a change, and the change is TMC. सगळे चेडवांक आनी बायल मनशांक चड करून हांव सांगूंक सोदिता, ममता दिदी ही जावन आसा वुमेन एम्पावरमेंट आनी असले बायल मनीस जी लिडर आसा आनी ती सगल्यां कडेन एकवटान रावपाक ती दाखयता, जावं तो हिंदू, मुसलमान वो तो क्रिस्तांव भाव. असली बायल जी पळय दिदी आसा, ती आख्खे इंडियेक ती झगडटा आनी आतां आमी गोंयकारान ते सांगात दिवपा जाय. हांव मागता सगल्या भुरग्यां कडेन, जावं बायल मनीस जावं भुरगे, तेमी सगल्यांक टीएमसी येवन जॉयन करपाचें. अँड येस, आज सावन टीएमसी, आज खबर आहा, एक व्हडलो इंडक्शन प्रोग्राम जाला आनी Trinamool Congress is the change Goa wants to see. God bless you all. Thank you.